कर्नाटकाचे मुख्यमंत्री जे सिद्धरामय्या आसा हांच्यांनी आपल्या नवीन अंदाजपत्रकान मोठ्या प्रमाणात तरतूद केल्लेली आसा कळसा भांडुरा प्रकल्पा खातीर आनी त्याच्या अंतर्गत भांडुराचें काम जे आसा ते नेटान सुरू करपा खातीर जे गरजेची सर्वेक्षण आसा आनी खंयच्या वाठारांत धरणां बांदताले, खंयच्या वाठारांत कालवे येताले, खंयच्या वाठारांत जलाशय येतालो, हे सगळे तेंच्यांनी नियोजन आसा हे केल्लेलें आसा। खरें म्हणजे नेर्शे ह्या खानापूरच्या लागसार आसपी गांवांत तेंच्यांनी पायपलायन तयार करपा खातीर व्हडली व्हडली पायपां जी आसा ती हाडून व्यवस्थीत तेंची योजना करपा खातीर ती पायपां खंय घालपाची किंवा कशा पद्दतीन घालपाची तेच्या खातीर गरजेचे एक काम जे आसा ते सुरू केल्लेलें आसा। आनी एकंदर ह्या वाठारांतले जायते गांव जे आसा ज्या गांवांतल्यान ही पायपलायन वतली तर थंयसलो वाठार जो आसा तो ताब्यान घेवन थंय ही सगळी वेवस्था जी आसा ही करपा खातीर तेंच्यांनी नेटान वावर सुरू केल्लो आसा।